असो वर्कटो सांगे बघा। आणि 2 महिने पयलीं आमी एक स्टोरी केल्ली की वर्कटो टू पिराराय जो रस्त्याचे कन्स्ट्रक्शन केल्ले तशें धड बांदले ते सारके लो दर्जाचें काम आसा। आणि हे सगळे काम जे आसा हे पावसाक उडोवन वयतले आनी खंय तरी दाखयल्लें की इनकम्प्लीट काम सोडून कसो कॉन्ट्रॅक्टर गेल्लो। आनी मागीर न्यूज करतकीर परत एकदा कॉन्ट्रॅक्टरान येवन पळोवंक शकता जे इनकम्प्लीट काम आसलेले ज्यो धडी आसलेल्यो त्यो येवन बांदल्यो। पूण आतां पळोवंक शकता 2 महिने जाले आनी हे रस्त्याचे हाल पळयात। हे रस्त्यार परत एकदा फोंडकुलो पडलेले आहा, तो शॉकरो घातलो तो उडोवन गेल्ला, पयलींचो रस्तो दिसता। आनी आतां खंय तरी पॅचर हाडला, रोड पॅचर आसा तो हाडला हांगा शॉकरो तो परत एकदा शॉकरो वाडोवपाक। कारण पावसाक हे जे कवर वयल्या वयर मारला तेजेर काय हो जो शिमीट या कितें खडी आसा ती कशीच उरपाना। आनी एक जे पळोवंक शकता सारकें लो दर्जाचें काम म्हणपाक शकता। तशेंच जो कोण कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेजी सारकी इंटेलिजंट कॉन्ट्रॅक्टर म्हणूंक शकतात आमी। कारण हे पळयात हांगा हे पळयात गटर बांदलेलें आसा, गटर बांदला ते पळयात हांगच्यान स्टार्ट जाला हें गटर। हें आनी झाड आसा, झाडा मुळांतल्यान हें गटर स्टार्ट जाला। खरें काय म्हणल्यार वयल्यान जावपाक जाय आसलेलें स्टार्ट आनी तें होतें म्हणल्यार थांबयलां। आतां पळयात हें जें गटर बांदलां हें झाडाचें वयल्यान पडटा तें उदक वचपाक काय रस्त्यार जें उदक उरता तें वचपाक, हेचेर बी प्रश्न उबे रावतात।